दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या सर वीक्षकांक दोरमिफा कार्याक स्वागत. वर्स एक संपोवन गेलें दोरमिफा कार्यें भोव नावार्दीक जालें आनी आमी कोंकणींतल्या नावार्दीक दिग्गज संगीतकारां सांगता बसून तांचे सांगता संवाद चलोवन व्हेलो. तांची बेसांवांगेतली तांचो मोग वांटून घेतलो आनी आज आमी निमाण्या आंकड्यार आसा. तर तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता आसतना खांट्यांनी भरलेल्या एका झडार बोंग फुलोवन एक सुबीत गुलोब जावन हेरांक आपणा ते आकर्शीत करता. ताजो परमळ स्वाद दिता. मोतयांबरी तो सोंपता ती ताजी तांक. तशेंच हांवें संगीताक सरी करयत. संगीत ही एक वाळ, फुलोवन वाळची न्हय. सागोरा बरी तिची किर्त संसारभर वाडल्या आनी सडल्या. तशेंच बरें संगीत आयकूंक हरी एक संगीत प्रेमी आशयतात. मनशाच्या एकसुरपणाक सांगता खंत बेजाराई पयस करूंक शकता हें सुबीत संगीत. तिची उतरां दोन पंक्तेची, चार पंक्तेची या कितल्याय पंक्तेची जावं गायन आनी गावपी गोपिणीच्या आवाजाच्या वादनाचेर तें सजता. असली संगीतकारां संगीत मोगीच्या काळजांत सदांच बसूंक शकतात. तर आज आमच्या कार्याक एक खालतो सादो बोळो गुणेस्त मानाय हजर आसात. वो संगीतकार मुळांत प्रकृतीची सोबाय वॉल पंगुरलेल्या घाटाच्या गांवचो म्हणजे कोप्पासो मुत्तू. तरी ते हेळिल्ले परजळिल्ले सांगता कोंकणीचे माणीक जावन सोबुरले मुंबय गांवांत. नावार्दीक लेखक जेरी डिमेलोच्या उतरांनी हांवें वर्णूनचे तर ये कात्रिना सांगता आमी दोगी सजारा पदांद्वारी संगीत दर्यांतली उंचली लारां संगीत प्रेमीच्या काळजा तडीक आपटावन आख्ख्या कोंकणी संवसारांत फामाद जाल्लो संगीत सम्राट सांगतस कलारत्न बिरुदांनी कोंकणी संगीताच्या आकाशाचेर परजळिल्ले ते जावन आसात. संगीत तांच्या शिराशिरांनी वाळटा. वय ती एक उत्तीम गावपी पदां घडपी संगीत निर्देशक फामाद रेडिओ टी व्ही आनी रंगमंच कलाकार जावन आसात. तांच्या मेहनतेन यशस्वेच्या तुदयेक ते पावल्यात. तांणी गायलेलीं पदां बोगलेचो राष्ट्र श्रीलंकाच्या सांगता हेर सबार राष्ट्रांनी ती आजुनूय वाळटात वाळटे आसात. तांची बरपां खाणयो खावाना सबार पत्रांनी फायस जाल्यान देशांत तशें विदेशांत सबार संगीत सांजो तांणी सदर केल्यात. मुंबय आनी गांवांत ती सबार काजारा सोबाणांनी तांणी गायलां. लोकांक वेगळ्या संगीत दळबाराक तांणी व्हरून पायलां. असले एक शातीवंत देण्यावंत मोगाळ मायपसी मालगडे संगीतकार जावन आसात. संगीत सम्राट हेन्री डिसोजा मुंबयतान तुमकां वडा अभिमानान आनी गौरवान दोरमिफा कार्याक स्वागत मागता. देव बरें करूं उजूड. दायजी वर्ल्ड सर वीक्षकांक हेन्री डिसोजाचो नमस्कार. मोगाच्या वीक्षकांनो मानेस्त हेन्री डिसोजा तांकां आमी सबार तेंपांतल्यान राखून रावल्ल्या ह्या कार्याक तांणी येजे तांची भोगणां उसारी जे अशें सबारांनी आमचे लागीं इसारलें आसा आनी आज ते येवन पावल्यात. तुमकां स्वागत मागता आसतना तांची मोटवी झळक वळख तुमच्या मुखार दवरूंक हांव खूब संतोश पावतां. तांच्या जिवितांत लगभग तांणी 2000 पदां तांणी रचल्यान आनी ताका तांणी संगीत दिलां. 200 संगीत सांजेनी तांणी गायलां. पदांच्यो सो कोवळ्यो लोकां उजवाडाक तांणी हाडल्यात. तांणी गायलेलीं पदां ऑल इंडिया रेडियो मुंबय गोवा आनी मंगळुरांत प्रसार जाल्यान सांगता रेडियो कुवेट रेडियो बहरेन दोहा टी व्ही टॉरेंटो कॅनडा हांगासर रेडियो मँगो श्रीलंका रेडियो सांगता जर्मन रेडियोचेर प्रसार जाल्ली किर्त तांची जावन आसा. 1990 मुंबयंत कलारत्न बिरुद तांणी आपणायलां. 1980 शांती क्लब बजोडी हेन्री नायटाच्या वेळी संगीत सम्राट बिरुद तांणी आपणायला. 2009 कॅनडांत कॅनरा वर्ल्ड फाउंडेशन हांणी कॅनरा संगीत बिरुद दिवन गौरव पाठयला. दायजी दुबय आनी सेवा ब्रह्मावर हांणी जिनी सदन प्रशस्ती तांकां फावो केल्या. कोंकणी गुटां बॅरेन SMKC दुबय उस्वास दुबय बेळ्ळे विजन दुबय MCC कतार अबुधाबी मस्कत कुवेट तशेंच मुंबय बेंगळूर मैसूर असल्या सबार जाग्यांनी तांच्या संगीत कार्यावळींनी
तंका फुलां फळां दिवन गौरव पटयला. 2015 इसवेंत संदेश प्रशस्ती तांकां लाभल्या. FKCA बेंगलोर हांचे तावन लायफ टायम अचीवमेंट अवॉर्डय तांकां लाभला. असली साबार प्रशस्त्यो पुरस्कार मानेस्त हेनरी डिसोजाक लाभल्यात, तरी तांची कालतिकायेक लोक तांकां आजुनूय मानता. देखून हेनऱ्याब तुमकां हांव परत स्वागत मागता. देव बरें करूं जोड. हेनऱ्याब, म्हजे आनी तुमचे मदलो संवाद सुरू करया गे. वय खंडीत. कशें आहात तुमी? हांव बरो आसा. तुमच्या खंयच्याय संगीत कार्या वेळी न्ही तुमी एकदम सुडसुडीत आसतात. हे आमी साबार वर्सां जावन पळोवन आयल्या. म्हाका एक तुमच्या विशीं कळीत आसा. 10 वर्सां आदीं हांव प्रवीण तावरो, रोशन क्रास्ता बेळा आनी किंगून एक तुमचे संगीत सांज आसा केल्ली डॉन बॉस्को. डॉन बॉस्को वय. आनी त्या कार्या दीस म्हाका कळीत आसा अमार विल्फी रेमिबस, एरिको झेरियो, मेलविन पेरीस, क्लॉड डिसोजा, प्रेम कुमार असले सबार संगीतकार थंयसर तुमच्या संजय गायिल्ले ते. आनी हांव चिंता कोलो तो संबंद इतल्या जाणां संगीतकारां सांगता तुमचो आसा तो काले म्हणटात तुमी? हय, हांव म्हळ्यार केदाळे सांचे उठलो एक मोग आनी मै पासान रावला. आनी खंय मेळ्ळ्यार आमी एकामेकां उलोवन आसता. आतां एका तांच्या घरा येता हांव, विल्फी रेमिबस घर जावन दी या मेलविन पेरीस, क्लॉड, एरिको झेरियो आमी सांगता मेळोन पुरो सुरू केल्लें. पुरो आदीं पुरो संगीत सांज तेदाळे ते वयर येताले मात्र. आनी तो मोग आनी मायपास तसोच उरला आनी ते म्हाका मानतात, हांव तांकां मानता. हे संगीतकाराचे एक देणे तशें आसल्यार मात आमचे कोंकणी संगीत वयर येता. खंडीत. कित्याक म्हळ्यार संगीतकार थोड्यांनी म्हणचे आसा, हांवें आयकल्ले प्रकार, एकल्याक पळयल्यार एकल्याक जायना म्हणून. पूण हांव चिंता तुमी इतले संगीतकार त्या नायटाक आसल्यात आनी तुमचो तो मोग पळोवन निजाय की साबार जण शर्मेल्ले आसात. वय खंडीत जावन. कित्याक म्हळ्यार आमी एक राजकीय अंत नांव, आमी संगीतांत आसा ते मात्र आमचे देणे. ते आमी वयर हाडल्यार सगळे आमी सांगता म्हणून कामां करयात. आनी ते टायम आमी पाड करता. जर तर आमी राजकीय केल्यार ते आमचो वेळ पाड, तो वेळ आमी संगीता करशीत. खंडीत. कित्याक म्हळ्यार साबार लोकांनी आमच्या लागीं सरले आसा, एंट्री ऑफ केदाळे येता, शो केदाळे येता. आनी आज आमच्या ह्या दोरमी पासो निमाणो आंकडो अशें म्हणटा आसतना आमकां ह्या संतोश आसा. 50 वर्सां आदीं तुमी लिखलेलीं पदां आसात, ये ये खात्रिना आनी आमी दोगी सजारा, सुपरहिट जाल्यांत तीं. आनी हीं पदां तुमी घेवन सगळे संवसारभर तुमी भोंवल्यात, हाची पाटली काणी सांगा. ये हांव कॉलेज म्हणजे जावन बॉम्बे गेल्लो आनी त्या वेळार म्हाका संगीताचे बारीक पिशे आसले. म्हळ्यार हांगा आसतना पाश्चात संगीती म्हजे बारी मोगाचे जावन आसले वेस्टर्न म्युजीक. आनी हांवें ते एक ग्रुपांत जॉयन जावन हांव लीड सिंगर जावन आहलो मुंबयंत. एक वर्स हांवें सिंग केलां पुरो एलिस प्रेस्ली, रिकी नेल्सन, क्लिफ रिचर्ड, बिंग क्रॉस्पी, पॅट बून सहल्या महान सिंगरांचे तेदाळा बारी नवाडदीक आहले. आतांय आसात तांचे पदां हांव म्हणटालो. मागीर एक अवकाश म्हाका मेळ्ळो कोंकणी पद म्हणूंक ऑल इंडिया रेडियोर. ते ऑल इंडिया रेडियोर एक ग्रूप विल्फ्रेड डिसोजा म्हण तसो ग्रूप आहलो, ताणें 5 पदां घडलीं आनी एक पद उणें पडलें. ते ऑल इंडिया रेडियोचे म्हणाले हे आनी एक पद जायचें, म्हळ्यार अर्द वराचे संगीत कार्यक्रम देखून तुवें ते पद घडून हाडिचें म्हण. सो एका दिसान फाल्यां रेकॉर्डींग करया. सो ताका तो म्हणालो म्हाका 2 म्हयने लागल्यात. आनी हांवें म्हळें त्या वेळार हांव हे घडून हाडटा एका राती भितर एक पद. आनी हांवें ते घडून हाडले आनी ते सांगचे की ते हाय बॉम्बे शहराचे. म्हळ्यार बॉम्बेंत एक मोगाची काणी कशें एक चेडो आनी चेडू भोवन हें करता तेंचो हांवें चित्र आयलें आनी ते पदांत गेले आनी ते बारी एक हिट जालें सुपरहिट ऑल इंडिया रेडियोर ती सुरवात. आनी ताच्या उपरांत हांवें फाटीं म्हणलो ना. पूण तुमी मूळ गांवांत खंयचे?
मूळ गाव हांव गटार जल्मारला गटार बसरे कट्ट्या म्हणली एक हळ्या आणि बारी बारी प्रकृतीची सोबा एका पेचोटांचे पुरा वातावरण आणि त्या परिस्थितीत हांव जल्मारलो. ते म्हणजे कोप्पाक लागी जाता. वय कोप्पाक बारे लागी. नाही हांवें प्रस्तावान सांगले कोप्पा वय वय ते कोप्पा लागी बाळेनोरी लागी दोन्ही वाटांनी वशेत. सो आणि म्हजो व्हडलो भाव डेनीस म्हणून तोय बरें पदांक येतालो आनी म्हजो बाबी उस्क्यार बसून आमकां ल्हान आसतना ते पदां आनी म्हणटालो ते एक ते आयले. बाब आनी मागीर खंयच्या गांवची मूळ ती? बाब म्हजो बेंदूरचो हांगासो. वय बेंदूर मागीर हे बिजनसा खातीर तो गटाक गेलो या डिसोजा आनी थो सांगाताचे ते दोगी ताणें मँगलोरचें पुरा बिजनस पळोवंक ताका आश आसली ह्या डिसोजाक आनी म्हज्या बाबाक गटाचें पुरा थंय वचून एक शॉप आनी पुरा घालें. ताचे उपरांत ते आमी इल्लेशे वयर आयले. तुमच्या बाबाचें नांव कशें? जोझफ डिसोजा. माय म्हणजे माय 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 फ्लोरीन डिसोजा. ही बेलतांगडेची. कितली जाणां भुरगीं तुमी? आमी आठ जाणां. पूण तुमचे बाब आनी माय घराक पयले पोदां म्हणटाली गी तें देणे म्हणून तुमकां आयला गी? पय खंडीत जावन ते म्हणटाले. आनी म्हजो व्हडलो भाव बारी बरें पोदां म्हणटालो. इवन धाकटो भाव बॉम्बे आसा तोय बरें पोदां म्हणटा. आनी केदाळे हांव पोदां घडटाना सुरवातेर बॉम्बे आयले आसता जाल्यार तोय सांगात बसतालो. सो ते एक देणे येवन गेले आनी म्हाकाच गुत नासले ते एक पोद घडल्या उपरांत ऑल इंडिया रेडिओ खातीर मागीर हांवें घडून सुरू केली पदां. आनी मस्त ड्रामा आसताले हर एक हप्त्याक दोन तीन ड्रामा आसताले. ते जाल्यार म्हळ्यार टी व्ही आनी पुरो कांय नासले. सो बॉम्बेंत पुरा ते ड्रामा वेळार पडद्या फाटल्यान ह्या मुखार येवन पदां म्हणचे एक रीत आसली. ती सात आठ पदां घडन संगीत आनी पुरा दिवचे आसले. तुमचें शिकप जाल्यार खंयसर जालें? हांगा जालें की बॉम्बे? न्ही सुरवात म्हजी चार वर्सां सेंट जोझफ्स चिकमंगळूर जाल्लें. ताचे उपरांत हांव पदवा हायस्कूल नंतर थंय म्हजे एस एस सी कंप्लीट केलें. ताचे उपरांत हांव थंयच रावतालो. ते पदराबान म्हाका सोडले रावंक म्हळ्यार आमी गटाचे आमकां रावंक एक जागो जायचे म्हणून ताणें सोडलें. मागीर सेंट एलिशियस कॉलेजींत म्हजें ग्रॅज्युएशन जालें. न्ही हांवें तुमच्या एलोशियस कॉलेजीन म्हणटाना एक म्हणजे एका मित्रान सांगलो उडास आयलो म्हाका. तुमी त्या जाणा खंयच्या शिकयल्यात भाशेन? खंयच्या भाशेन शिकयले? न्ही पदवा आसतना म्हणजे कन्नडा मिडियम आले. सेंट एलिशियस गेल्यात पळय त्या वेळार तुमी धाकलो रसुल्लो खंय. बट तुमी म्हाका सांगू ना तुमी कन्नडा मिडियमान शिकोवन इंग्लीश पद म्हणून तुमी फस्ट प्लेस मारले गे वय कितें? वय वय इंग्लीश उलयतल्यान लेजर गेल्लें काय म्हणटात? वय ते वेस्टर्न सॉंग म्हळ्यार म्हाका बारी आशा जाली. तांचे इन्स्ट्रुमेंट्स पियानो ते बरोबर पळयताना पुरा तोटा सावकार आनी टायल फॅक्ट्री ओनर तांचे पुरा घरा हांव येताना पुरा बरें बरें इन्स्ट्रुमेंट्स आनी आसले ग्रेस्तांचे. ते पुरा त्या जाल्यार एक आसले एक पियानो घरांत आसा जे ते परत ते खेळटाना म्हाका बारीक कशें जालें. हांवें म्हळ्यार हांव एक वेस्टर्न सॉंग्स ते कॉम्पिटिशन आतां एवंचार आसा कॉलेजींत हांव एक सिंगर था म्हणून म्हाका एक पॉसीक म्हणून इंग्लीश आनी उलोवंक येताले ना ना कांय ना ना. मागीर हांवें कन्नडा स्क्रिप्टार बरयलें ते बिंग क्रॉसपीचें एक सेमी क्लासिकल सॉंग ते हांवें कन्नडा स्क्रिप्टान बरोवन ताचो उच्चार ताळ ते पुरो म्हाका म्हज्या फ्रेंडा कडेन विचारून ताणें म्हाका एकामेंट दिलें गिटारार आनी हांवें तशें सिंग केलें. मस्त प्रॅक्टीस केला हांव ते तांचे वटेन प्रॅक्टीस केलें तें कॉम्पिटिशन 30 या 40 जाण आसले कॉम्पिटिशनाक पुरा वेस्टर्न सॉंग्स आनी कॉम्पिटिशनांत हांवें ते सॉंग सिंग केले ते कन्नडा स्क्रिप्टान हांवें बरोवन ते बिंग क्रॉसपीचे ते सेमी क्लासिकल हांवें सिंग केले आनी इटालियन एक प्रिंसिपल आसलो त्या टायमार आमच्या टायमार तो जजाक बसलो जज जावन बसलो आनी ताणें एनाउंस केलें लास्ट फस्ट प्रायज हेनरी सोजा. तुमकां सगळो संसारत जिकले आपली अनुभव जालो. ताच्या उपरांत हांवें मागीर बॉम्बे गेल्या उपरांत ते पुरा वेस्टर्न सॉंग्स आनी पुरा सिंग करूंक सुरू केलें. बसरी कट्टेसो तरणाटो हेनरी बॉम्बे पावल्लो. चेडू हांव पळोवन म्हाज्या बगली आनी
तांणी लिखिल्लें पद आसा सांगचें कितें हाय हाय बॉम्बे शहराचें हें सुबीत पदाचीं उतरां आनी ताळो आनी संगीत तांचेंच आसा आमी भयंकर आयकुया. सांगचें कितें हाय हाय बॉम्बे शहराची देखता देखता काळज मुगे डांस मारताली बॉम्बे पळोवंक जाय म्हणून सकडी येताली कितलेशे जण बावरे आमचे मोगाक संपवले सांगचें कितें हाय हाय बॉम्बे शहराची देखता देखता काळज मुगे डांस मारताले बॉम्बे पळोवंक जाय म्हणून सकडी येताली कितलेशे जण भावे आमचे मोगाक संपोडले हालून दोलून सोबीत चेडवा मुकल्या नेताना राखून रावलेले तरणे चेडे फाटल्यान जमताना एक सुर्याचे मोगाक सोदून रस्त्यार घुंवताना सांगत नासता बॉम्बे रावल्यार येम कोण दुसरे ना हालून दोलून सोबीत चेडवा मुकल्या नेताना राखून रावलेले तरणे चेडे फाटल्यान जमताना एक सुर्याचे मोगाक सोदून रस्त्यार घुंवताना सांगत नासता बॉम्बे रावल्यार येम कोण दुसरे ना कामाक लागून हाय हाय बॉम्बे पावुल्लो करचे कितें हांवच्या मोगाक संपडलो चेडवा घेवन सदां डांसाक वेतालो डांस पिक्चर म्हणून सैबा बेकार चुरलो डार्लिंग मुना नसता कोणी उलयना हॉटेल पिक्चर नाच नसता कोणी हालाना सांबाळ घेऊन चोलो हासून घरा येताना कोणी एकले भेटले तर ताका संसार दिसना डियर डार्लिंग मुना नसता कोणी उलयना हॉटेल पिक्चर नाच नसता कोणी हालाना सांबाळ घेऊन चोलो हासून घरा येताना कोणी एकले भेटले तर ताका संसार दिसना सांगचें कितें हाय हाय बॉम्बे चेडवांचे चेडवांक देखता काळज मुझे डांस मारताले बॉम्बे पळोवंक जाय म्हणून सकडी येताले कितलेशे जण भावरे आमचे मोगाक संपोडले सांगचें कितें हाय हाय बॉम्बेचे चेडवांचे चेडवांक देखता काळज मुझे डांस मारताले बॉम्बे पळोवंक जाय म्हणून सकडी येताले कितलेशे जण भावरे आमचे मोगाक संपोडले पोत तुम्ही ऐकलं तरी म्हणी एक पोटी म्हणी बॉम्बे ओसा प्लेनार ओसा या नाटल्यार रेलार ओसा खुशी तुमची मर्जी तुमची देव बरें करूं तुम्ही बॉम्बे गेल्या उपरांत काल शिकल्यात मागीर
मागीर हांवें पार्ट टायम लॉ करतालो. आतां तुमी आतां लॉ शिकल्यात, हय, कित्याक एक नवार्दीक वकील जावंक या कितें तुमी मुखार वचूंक कित्याक तुमी आशा उरना? न्ही, म्हजी आशा काली म्हळ्यार पुरा पदां थारली. तशें जावन म्हाका तें कश्टांचें काम वसाजें, वेळ संजे भितर वसाजें, सॉलिसिटर आवडटो प्रॅक्टीस आनी करचें, कोर्टा वसाजें, थंय नाका म्हणून चिंतलें हांवें. देखून हांव कंपनी जॉयन जालो, थंय लिगल डिपार्टमेंट आनी परत हांव एसिस्ट करतालो. मागीर फायनान्स अंत हांव बरो हेळ्ळो. तुमी लिखलेले पद आसा ये खत्रिना, ते युट्यूबर लागी लागी 2.5 लाख लोकांनी पळयला, 2.5 लाख लोकांनी, आणि खंडीत जाऊन तुमकां शाबासकी म्हणटा. कितें ह्या पदाच्या फाटल्यान काल जादू केला तुमी? ते म्हळ्यार एक आमची गांवची कसली रीत आहा पळय, आमी कशें काजार सोबाणांत आमी पयले कशें एक रीत आहली, तेंच हांवें चित्र आयलां. सिंपल टायपाचें एक मोग आनी बॉम्बे गेल्या उपरांत तेंच हांवें अळवडसलें बायकलांतून बांद्रे येता ते परा हांवें थंयची नांवां काडून हें केलें घडलें. आनी वय आनी गांवच्यांक आनी मुंबयकरांक आनी सगळ्यांक तें पसंद जालें. उतरां केदाळे समजोवचे बरें आसा जे आनी सादी आसा जे, तें म्हळ्यार ना जाल्यार उतरां कोंकणीचो मस्तो बळादीक जडादीक उतरां आसात, पूण ती वापरल्यार लोकांक समजना. सादी उतरां, सादी उतरां लोकांक अर्जायचे त्या. आनी बरोवें एक हें संगीत, संगीत भारी इम्पॉर्टंट म्हळ्यार हांवें हेचे मेन म्हाका रेकॉर्ड करतना हे एकत्रीन आमी दुख सदरा ताणी एक बजेट दिल्ली, त्या बजेटी भितर एच एम बी स्टुडियो बॉम्बे हय. आनी ताणी म्हाका हे बजेट दिले, हांव म्हळें ह्या बजेटार हांव करना. ते ल्हान ल्हान म्युझिशन हाडिचे, म्हाका बरें म्युझीक जाचें एचएम हे फिल्म इंडस्ट्री जालें त्या मट्टर ते म्युझीक आसाचें, ताका लागून हांव करता. म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या रे पोदां गांवची, म्हाका चलें म्युझीक आसल्यार मात हांव करता. कित्याक म्हळ्यार तुमी घडलेलें तें पद 50 वर्सां आदीं घडलेलें हय, आनी त्या जाळाकालाच्या मालगडे जावन दी आजून एक पाळणांत आसलें भुरगें जावन दी तें पद आयकताना नीट उबें रावन डांस करता, कळली हाची महिमा तुमी काल म्हणटात ते म्युझिका वरवीं आनी उतरा वरवीं आनी ते संगीताचे सिंपल ताळो ताचे वरवीं ते पद सगळ्यांक पसंतीचे. हांवें आयकलां तुमचें तें पद मस्त भाशांनी तें भाशांतर जालां म्हणून, खंयच्या खंयच्या लँग्वेजीन तें जालां? तें हिंदीन जालां, इंग्लिशान जालां, स्पॅनिश जालां, पोर्चुगीज, तामील, तेलुगू इतल्या भाशांनी म्हाका गोत आसल्या प्रमाणे येदोळ जालां. इवन कॅनडान ते ब्रूक म्हज्या ते ये कत्रिना आनी गरसोद तांचे ताणें प्रिंट केला, कॅनडांत तो प्रिंट जाल्लो, ताणी पुरा मेन्शन केला हाच्या विशयान पुरा ह्या पदाची हिस्ट्री आनी. आतां पूण तुमी तें पद बरयल्लें तातूंत तुमचें नांव मेन्शन केलां गी या तुमकां केलें मुनाफो दिला गी ताणी? ना, मुनाफो म्हणून कांय येवना, पूण नांव आनी म्हणजे बॅकग्रावंड कशें केलें आनी ते म्युझिकाचें कळलें म्हत्व तें पुरा ताणी दिलां त्या बुकाचेर. आतां ह्या एका पदा फाटल्यान या दोन पदा फाटल्यान हांव पडलो. तुमकां खत्रिना म्हणलें म्हणजे गर्लफ्रेंड म्हणी आसलें गी? पळय, तें एक एट्रॅक्शन, चेड्याक एक चेडूं जाय पडटा. तशें जाल्ल्यान आमी त्या काळार आमी यंग आसतना ते मुंबय भोंवताना आमकां तेंचं काम आसलें चेडवां फळांचें, तें एक आसता तें हे फाटसोय म्हण न्ही. चेडवां मात पळयल्लें गी तुमी खत्रीन म्हणलें कोणी म्हणी? ना, खत्रीन म्हणणी आसलें जावंक पुरो, पूण तें नांव गांवांत बारीक नवाडदीक नांव खत्रीन बाय म्हणटाले पयले ते नांव हांवें त्या पदान ते मेन्शन केलां खत्रीचे हे खत्र तांतू हे केलां अळवाडशिला. तशें खत्रीना सोमोग करून ना तुमी जावंक पुरो, पूण तुमचे मॅरेज लव मॅरेज गे? लव मॅरेज म्हणूंक साध्य ना, म्हळ्यार वळख आसली खंय भेटले ते आमी बायकला ते आमी प्रॅक्टीस करताले
ते इस करे चाहला नहीं दक्षिण दक्षिण तो पूरा म्यूजिक का नहीं प्रैक्टिस कर सके मगर कहीं चाह पियो को या कौन से करा मुझे फ्रेंड्स नहीं पूरा इले मारों मुन्ना ने सके ते एक आगरा आऊं ते बसन अस्तना ते ये लीना मुझे जोकले चनाव के से लीना ते असल ते बॉर्डर था सो सच्ची बोलो वैले ती पौधा गई था लेगी ना ना पूर्ण बारी इंटरेस्ट आले पौधा कौन आते हैं पौधा अच्छा पौधा अच्छा मुझे ना असल नहीं था ना तो लाम कदर दायना ना सर के नहीं बारी इंटरेस्ट बड़ा पौधा हम पूर्ण जा नहीं बंद है ना एक पेरुगा मेल लोगों ने जित तलीगण ला पाव ना ना तो बारी सिंपल है अरे नर्स दावना आले कहीं वर्क करता लेती ब्रिज कैंडी हॉस्पिटल अरे उड़ पीछे थी गवां उड़ पीछे के तुमका कितने जना बुर्गी तुमका एक कस दो ते एक तमाड़े वही अरे तच्चे वचन ते पौध गण न ते दर मल्लस्त दल ऑल इंडिया रेडियो और गायला अरे मुझे सीडी रहा था हाँ दुए ने सिंक लांगी तंतो ना ना सिंक करो ना ते लाना रहे तंतो दला अरे वोट दला प्रांत ते तका हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक मुला बारी आले देखो न हार्मन एम खड़ो नो ते सिंक करता ले तो दू काले करते ऐसा दू होता ते खादर दला तीन वर्ष दली असं दो अकठा रसा आणि तसो नौ रे त्यांचा काम करता ते नाव कसे नौ रेचे लॉयड दुवेचे दुवेचे कॅरोलाइन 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 प्रियांका हेनरी बाग खंडा वाटे चेडू अंबेटर लिंगी म्हणून एक एक नाव आणि एक एक चेडू आचे पोदा बरेले आणि ते मुखले पोद असा सिल्विया एन कोण चेडू कसले पळया तंचा सु उतरानी तणीस गेलेले पोद विश्रम नजो चिंते न केळ मुमोगासो येता उडा त्या उतरांचो हावे केलो गो मोग तुझो के दिन मुजन विश्रम नजो चिंते न केळ मुमोगासो येता उडा त्या उतरांचो सिल्विया सिल्विया कहीं असाय तू सिल्विया वर्षा पाशर जाता आसतना आदी उरपा जिवंत ना काजर जाली तूं परवाना म्हजो संसार कोसळटना वर्षा पाशर जाता आसतना आदी उरपा जिवंत ना कादर जली तू परवाना मुझो संसार को सड़ताना सिल्विया सिल्विया कहीं असाय तू सिल्विया तुका दिला देणे हा मात्र पूता येणे तेणे येता पर्यंत मरना येणे
तुकाता कैना मुनी देवन तुका दिला देने अमातृभूता हिण तिणे येता पर्यन मनायणे सिल्विया सिल्विया हवे तांगो सिल्विया हवे तांगो सिल्विया देव बरोबर हेनरी आप तुमचे सिल्विया पद तकडांग ददोशी करू सकले हेनरी आप तुम्ही उडले कडे उल्लेख केलो तुम्ही ड्रामाच्या विषयात तुम्ही खंचे म्हणजे ड्रामा या नाटक म्हणजे लिखल्यात की वही हाँ कॉलेजींत आसताना कॉलेजी येताना तीन नाटक हांवें लिखल्यात आनी बेंदोर खेळून दाखयल्यात बेंदोर इगर्जेच्या मुखार पयले एक हॉलान हें आसलें ते खेळून दाखयल्यात एक सोबीत संसार एका वर्सा ते मिसांवां ते आयतारा आनी नॅक्स्ट मिसांवां आयतारा आनी एक घरराणी म्हणून एक नाटक बरयल्लो ताच्या उपरांतल्या वर्सा आतांचो संसार म्हणून एक नाटक बरयलो ते तिनी नाटक खेळून दाखयला पूण ते आतां तीन नाटकां आतां मोदे मोदे पदां आसतात त्या नाटकांत तुमी पदां लिखिल्लीं आसात कितें जाळ न्ही त्या जाळा म्हाका तितलो ताळमेळ संगीत असो नासलो थंय मानेस्त वल्लीवास म्हणून बारी एक सुपदा आनी बरयतालो हांवें गण बरोवन दिल्ली थोडी सो म्हळ्यार ते ताळ आनी पुरो ताळपडाचे देखून हांवें सांगले तुमी बरया आनी ही ताणें करेक्ट आनी पुरो कर्ण म्हाका दिली आनी पूण हांवें ती हांगा स्टेजीर गावना पयलें तुमकां पदां बरोवंक उर्बा नातली कशें कित्तपटी ती उर्बा आयली न्ही उर्बा आसली पूण ती मती भितर आसली ते भायर उक्तावडांक कश्ट आसले म्हळ्यार कोण कोणाचे म्हण एक सपोर्ट आनी जायचे देखून ती मागीर बोंबई गेल्या उपरांत हें ती पदांचे ते वेस्टर्न सॉंग्स सिंग करून सुरू केल्या उपरांत म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो आनी मस्तो नाटक जातालें तांकां पदां जाय आसली तेजो म्हणसर जरूम डिसोजा मास्टर आसलो ते संगीत करतालो आनी ताका म्हाका बार येताची पदां म्हळ्यार आनी ते एक स्फूर्त उत्तेजन मेळ्ळें आनी मागीर हांवें पदां घडोवंक सुरू केलीं सुरू करून पयलें पद हांवें रंगमंचार गायलें सोपान गोफांताचें तें पयलें पद आनी म्हज्या फ्रेंड्सांनी पुरो म्हणटाले ते कॉलेजीचे पुरो आयिल्ले ते म्हणटाले एकच पद म्हणलें हांवें त्या नाटकांत ते म्हणून आमची लोव पुरो उबी रावली म्हणल्यार तितलें खाली उबें रावन कांयच आंग पांग कांय हालय नासतना हांवें तें पद म्हणलें खंयचें तें पद दोन लायन आमच्या विक्षकांक तूं सोपण गोपांत्याची त्या सोबी संसारांतले तूं फुलगो ते बागिंतले काडून माळूंक चिंतले तुमचो ताळो हांवें पयल्या सिडींत आयकला आनी आजुनूय तुमी गायताना तो ताळो कितें देवान तो एक ताळो कसो तुमकां भांगर कशें मेनटेन करता तो ताळो हांव मेनटेन करना पुरो खाता आयस्क्रीमी खाता काले मेळ्ळें पुरो खाता आनी हांव ताचे विशीं चिंतूंकच चिंतना ते एक देवान दिला देणे खंडी जावन जिजून तुमकां दराळ बेसोंक दिला गटार जल्मल्ले हेनरीबाक खंडा पाट्या सोपणां पडटात पूण मलगडान सांगलें हांवें आयकलां पांत्यार पडले सोपाण तें जारी जाता खंय देखूनच तांणी हें पद अपुर्बाचें लिखलां सोपाण पांत्याचें हें आतां आमी आयकुया तुमसारांतली तुम फुलगो ते बागिंतली
कितलो सोबितो संसार मेळा तर तुजो सांगा उदेली थारांती मळबा उजवाड भरलो काळना तुजो पाण हें पद आयकून तुमची पातें दिसोपणां जारी जावन दीत अशें आशा येता. रेड मुवमेंट्स सावलांचो सलाद आराम करयांगी हो खंडीत तुमच्या पसंदेचो म्हणजे मोगाचो पदा घडणार म्हळ्यार त्या काळार जर्मनी सुद्दां बारी नवाड दिखाल कोंकणी पदां थंडी घडली आनी एक उत्तीम पदां घडणार पसंदेचो गावपी पसंदेचो गावपी जर्मनी सुद्दां मोगाचे कण दुकरा मास ताका येल्ले कुट्टे ना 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 ओके भोग आशन सोजा गो स्विझरलँड लोक तुमकां मोगान कशें आपयता लोक म्हाका हेनरी आप म्हणटा सडसाव फिलोमिना कात्रिना सली आनी अशें सबार सलयांची तुमी पोदांनी घडल्यान तुमी चेड्यांच्या नांवान म्हणजे पदां घडल्यात गे चेड्यांच्या नांवान मदें मदें खंय घालचो अवकाश आसा जाल्यार हांवें घाल्यान तांच्या नांवां हांवें चिंतले बरी ना चेडो ना आसोल एंट्री म्हणना पसंदेची वेदी सेंट मेरीज हायस्कूल मासगांव
थंय सडात जावन कोंकणी ड्रामा आनी पदांचे कार्यक्रमां जातालीं आनी ती म्हजी पयली पसंत आशिल्ली वेदी कित्याक म्हळ्यार पयलें पद हांवें थंय गायलें देखून तुमकां बारीक पसंत हय आसून तुमी गायलेलें पयलें पद खंयचें पयलें पद ऑल इंडिया रेडियोर सांगचें कितें हाय हाय बॉम्बे शहराचें तें पयलें प्रसार जालें ताचे उपरांत वेदीर हांव गायतना म्हाका तितलें कॉन्फिडन्स आनी पुराय नासलें पूण हांवें गायलें सोपान गोफांताचें तुमचे अभिमानी सर्तीक गोंयकार गी मंगळूरकार गी या श्रीलंकाचे ना म्हजे अभिमानी सर्ताव जावन मंगळूरकार पूण मागीर हीं पदां पर आयकताना म्हजे ऑल इंडिया रेडियो 700 सॉंग्स आसात ते पुरो आतां ते बॉम्बेचें कार्य हें ऑल इंडिया रेडियोचें तें सेक्शन पुरा गोंयां ट्रान्सफर केलां आतां पयलें पुरो आयकूंक मेळटलें रेडियो अभिमानी कित्याक सर्तीक आसात म्हणटा आमी केल्ल्या त्या शोंत वय डॉन बॉस्को हॉल फूल जावन मागीर हे 500 लोक पाटींग गेल्लो तें हांवें त्या दीस पळयलां निजायकी शाबास तुमकां तुमकां 70 आनी 3 वर्सां प्राय जाली आजुनूय तरणाटे बरे आसात एक्टीव आसात कळ्ळें जिवितान सोपण आसा जिवितान म्हळ्यार बरें खाण खायचें वरी करनाचो टेन्शन नासनाचो आनी कोणें खंयच्याय राजकीयांत भरचो नजो म्हळ्यार मायंड एकदम फ्रेश उरता आनी हांव सायकलींग करतां हरये कडेचे हांवें सायकलार तें तुमच्या हेल्थाचे सोपण घाला सोपण 100 वर्सां वांचे आनी खुशी जाली म्हाका आनी असोच म्हजो ताळो उरोवन दी म्हणून तुमच्या वांगडान आनी लोकांच्या वांगडान हांव तसो उरतलो म्हणून म्हाका एक भरोसो आसा खंडी जावन बारीक खुशी जाली म्हाका आयिल्ल्या सगळ्यांक हांगासर गावप्यांक आमी पयशे दिल्यात म्हणून येदोळ पसर आमी सोडिल्ली पटाकीत आज निज्ज सांगता आतां कांय दवरूं ना कोणाकय कांय दवरूं ना हांवें हें घेवं ना तुमकांय दिवं ना ही मोगाची काणी घर तुमच्या घरा दवरीचे तितल्यान खंडीत मस्त देव बरें करूं हेंड्रब तुमी लगभग आतां हांव चिंता 2000 पदां बरयल्यान तुमी म्हजे कडेन सांगिल्ले प्रकार आनी तुमी उक्ताड्या हाडल्ल्यो कोवळ्यो खाली सो मात्र आतां हेंड्रबाची पदां म्हळ्यार लोक आंगार पडून सी डी प्रखाण येता आनी तुमची एक सी डी उक्तावण करची म्हळ्यार खंडीत जावन हरियारींनी तुमकां कोण म्हणटा आमी सपोर्टर्स दितले आसात तर कित्याक तुमी उगेत बसल्यात न्ही हांव म्हळ्यार हांव पयलीं काम करतालो बॉम्बेंत आनी वस्तू जाण म्हाका हें म्हजे कोवळे काडटात पयशे दिवंक तयार आसले पूण म्हजे एक ध्येय आयलो खर्चें जाल्यार म्हजे कडेन कळ्ळें केदाळा फळ पयशे जातात त्या जाल्यार मात्र हांवच म्हज्या स्वताच्या मेहनतान करतां पयशे म्हणजे तुमी सो सी डी कोवळे काडल्यो तुमच्या ओन करता ओन करता कोणी स्पॉन्सर अशें ना कित्याक म्हळ्यार स्पॉन्सर मागीर ताचें एक आसा इतली बजेट इतलेच बजेट जायचें इतलोच खर्च जायचें मागीर तें पदां परत तांचे जातात देखून हांवें तें करूं ना आज तुमचे कडेन इतलीं पदां आसात आनी 70 आनी 3 वर्सां तुमची जाली म्हणटना आतां जाता तितल्यो कोवळ्यो काडी आहेत कित्याक म्हळ्यार आतां स्पॉन्सर तुमकां मेळ्ळें जाल्यार तुमी काडचें बरें म्हणटा हांव कित्याक म्हणटात तुमी वय तें सांग पूण हांव तें त्या आलोचनार आसा हांव म्हळ्यार येदो म्हणसर कोणा कडेन एक स्पॉन्सरशीप हांवें विचारना पूण स्पॉन्सर म्हाका विचारतात आमी तुका हॅल्प करता आनी पण मस्त जाणात घालपांत थंय हांगा पुरा तें हांव खंडीत तुमचें एक विश तें जावन दी खंडीत कित्याक आनी हांव त्या विशयन बरी प्रयत्न करता आतां एक 4 कोळ हे सी डी म्हज्यो येतात ते रेडी जाल्यात आनी खाली ते प्रिंटींग आनी पुरो मात बाकी आसा खंडीत जावन तुमी आमच्या दैजी वडला ये जे हांगासर खंडीत उक्तावण जावनचे दीस आमचो वॉल्टर नांदळीकर प्रवीण तावरो आनी आसात तांचे कडेन दोन शब्द सांगला बरो सगळ्या संसार भर आमचो विशय प्रसार जाता एक हांवें एक पळयलां दैजी वर्ल्ड आयल्या उपरांत ताणें दिल्लो प्रसार संगीतकारांक या कोणाकय इतलो मेळ्ळा संवसारभर जर तर म्हजें नांव आज गाजलां ताणी दिल्ल्या त्या कार्यक्रमाच्या संगते विशयन ताणी बरयल्ल्या विशयन आनी परत तांचे प्रतिनिधी सगळ्या संवसारांत आसात ताणी बरयल्ल्या वरवीं म्हजें नांव सगळ्यांक पसार जालां आज तुमकां म्हणून मात न्ही हेंड्रप हांव म्हणटा
सबार कोण सांधारले संगीतकारांक आम्ही आजाडला पूण एक बेजाराची गजल आसा म्हाका तू कित्याक आम्ही थोड्या संगीतकारांक आपयल्ले आसा आमच्या शोक येया तुमची कितें देणी आसा दिया म्हणटा आसतना थोड्यांनी ओडपण उरलेले आसा ती तांची मर्जी आम्ही काय उलोवंक जायना पूण आम्ही कितले खालते जातो आमकां देव व्हरतो करतो म्हणून हांवें सबार संगीत कार्यावळींनी सांगिल्लें आसा पूण आज निमाणो आंकडो वो आमी हांगासर सादर करता आसतना तुमी आयल्यात आज निजायकी आमकां एक तें भाग तें आमचें देखून आमचे उदयनचे धाकटे धाकटे संगीतकारांनी आसात सबार जाणांक फाटीबोदी जें चिंतलां आमी आनी थोड्या दिसांनी आमचें हें कार्य मुंदार जावन वसोंगी पुरो तसल्या धाकट्या तरण्या कलाकारांक तुमी कितें सांगूं आशिल्लें हांव तांकां इतलें सांगता हें कोंकणीचो मोग करा कोंकणी पदां बरयतना ताचें मुखारसून उरिजें दोन तीन वर्सां सोडून हें कर मागीर सोड सोडचें न्ही आनी कोंकणीची उतरां आनी संगीत ताका चड म्हत्व दिया चड संगीताचे आवाज तो उणो जाल्यार तुमची उतरां बरी करून आयकतात लोकांक आनी सादी उतरांनी तुमी जर तर पदां घडशात जाल्यार तें बारी बरें मोगाचें न्हू हेंड्रिया बाग कात्रिना मेळ्ळें सिल्वी मेळ्ळें आतां कोण मेळ्ळें की म्हणटा जेसिंता मेळ्ळा तांकां हे सोबीत पद आता आम्ही ऐकूया हाय हाय हा सोबीत चिंता दिस आनी रात हांव तुका चिंता चिंतनानी सपनानी सोपुदानी करण्यानी हांव तुजो मोग करता हाय हाय हा सोबीत चिंता दिस आनी रात हांव तुका चिंता हजारांतले एकले मुझे बाय नोव्हेंबरला वेतून म्हाका जाय दीस रात म्हज्या सपन तूं येता वेगळी हजाराची करया तयारा तूं हजारांतले एकले मुझे बाय नोव्हेंबरला वेतून म्हाका जाय दीस रात म्हज्या सपन तूं येता वेगळी हजाराची करया तयारा हाय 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 सोबी जसिंता दिसनी रा हांव तुका चिंता चिंतनानी सपनानी सुखदानी करण्यानी हांव तुजो मोग करता सोबीत सोबीत वयर अंतराळा तुजी शिवाय कोण आसा सुंदरा हांवें पाद्री लागीं सांगलां कुंभारा एकामेका आमी पडल्या मोगा दारां सोबीत सोबीत वयर अंतराळा तुजे शिवाय कोण आसा सुंदरा हांवें पाद्री लागीं सांगलीं कुंभारा एकामेका आमी पडल्या मोगा सोबीत चिंता दिसनी रा हांव तुका चिंता चिंतनानी सपनानी सोपदानी करण्यानी हांव तुजो मोग करता मोगार पडून सोडलो कसोरो तुका जाय म्हणून बरो तुजो मोग म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो
யா முகர் போடும் சொல்லுகு சோரோ துக்காதாய் முன்னு நூறுகு போரோ துதோ மோகும் தமிழரு கூரோ தூ ஒக்கலுத தாம் துது நோரோ ஹாய் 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 சொபிஞ்ச சிந்தா தீச நீரா தம் துக்கட்டிந்தா சிந்தினா நீ சொப்புனா हेंड्र्या बाबा ह्यो मस्तात त्या हजारांतले एक लंबाई ते अण्णा बरें जालें खुशी जाली दादोस जालो तुमी एका स्टेजीर येताना खंयचें पद म्हणूंक येताना नाचून नाचून डान्स करण्यात आल्यात वयगी आनी तुमकां पळोवन मस्त चेडवां फाटल्यान पडटालीं गे कळ्ळें गजाल घाली तुमची ती तें एक म्हाका एक वेस्टर्न सिंगर आसलो एलवीस प्रेस्ली बारी टॉप क्लास सिंगर आनी ताका पळोवन ताचे पुरा थोडी पिक्चरां पुरा हांवें पळयलीं ताकाय पळोवन चेडूं येताली गे खंडेत रास रास ते ताच्या घरा कडेन ते अमेरिकांत ते राखून रावताले रोडार पुरा दोनी कुशीनी बसून आसताली ते एक म्हळ्यार ते सिंगराचे ते एक आकर्शण आनी तो तशेंच डान्स करतालो बरें सिंग करताना म्हळ्यार ताका पळोवन तुमकां तें इन्स्पिरेशन इन्स्पिरेशन मेळ्ळें आनी ताका कशें बघलें ताका कशें फॉलोवर्स आहले म्हाकाय मेळ्ळ्या बरें जालें भितरल्या भितर तुमी संतोष संतोश पूण एका गवप्याक आतां ताणें प्रेजेंटेशन करताना ताणें नाचून डान्स केला बरें गी या रावून तूं म्हणचे बरें गी कशें काले म्हणटात तुमी ना त्या त्या पदा प्रमाणे ते हें करचें पूण नाचून उरत्या सोंग्सांक म्हजी सरसावजान उरतीं पदां देखून नाचून तें पद म्हळ्यार लोकांक एक इन्स्पिरेशन येता आवेश येता तुमी रडच्या पदां नासल्यार गेलो रडचे पदां आजकाल कोणी पसंद करनास म्हळ्यार इल्ले एक दोन ओडणी पूण ते आदी सेंटिमेंटल सोंग्स बारी लायक करताले म्हळ्यार त्या काळार टी व्ही एंटरटेनमेंट कांय नासलें पूण आजकालचे हे प्रपंचांत पुरा हे पुराय आयला बरें एंटरटेनमेंट ताची वॅल्यू चडल्या देखून आतां नाचून हांसून खेळोन जर तर ते पदांचे आमी तांकां दिल्यार तें बारी बरें सारकें आनी लोकांक बसुल्यांक वगोच बसून आयकोवच्या बदलाक तांकांय आवश्यक येता आनी केदाळी हांवें पळयलां लोक उठोवन नासता आनी ती तुमची हिट पदां पडटाना उठोवन उठलेय नासतात तुझो कित्याक म्हळ्यार सबार खार्यांनी हांवें पळयलां तुमच्या कित्याक ती पदां पडटाना इवन आमच्या काजारा सोबणांनी जावन ती ते आजुनूय वळटात वळटे आसात पूण तुमी हांव चिंता लगभग कितली 200 वयर तुमचे संगीत समजो सांगात आनी तुमचे ओट्टू मेळून जाल्यात आनी म्हणी मंगळुरांत संगीत सांज करची आलोचना आसा गी आलोचना आसा आपूण आयिल्लें पूण काल जाता काय म्हळ्यार आमची बजेट आनी पुरा बारी ल्हान आसता आनी संगीतकार आनी पुरा त्या त्या वेळा प्रमाणे मेळाचे आनी एक दोन कर्न कांय प्रेजन सांगात असो ओट्टू 3-4 केल्या मात का हें आसा आनी हांव बॉम्बे रावता हांव एकदम बिझी आनी एक हरियका संघ संस्थाक म्हाका आपोवण येता आनी पुरा हांव आसा हांव क्रिश्चन चेंबर ऑफ कॉमर्स एन्ड इंडस्ट्री म्हणून एक संस्था हांव पयल्लो मेंबर तसो आज त्या दळा एक 15-20 जाणां आहले आमचे गांवचे हे इंडस्ट्रियलिस्ट आतां 600 वयर जाल्यात म्हळ्यार चल्या संस्थांनी पुरा हांव आसा म्हळ्यार तुमी आतां इतलो वावर केला आतां तुमी आतां लोकांच्या अभिमानान जोडला पयशेय जोडल्यात म्हणटा हांव जोडल्यात पूण तुमी कोणा म्हणजे भुरग्यांक ट्रेनींग दिलां गी या तुमचे येता न्हू लोकांक कली सेवा दिल्या तुमी हांवें मस्त जाणांक पदां शिकयलां
आतां म्हज्या पयल्या सिडीर ल्हान भुरग्यांचें तांकां हांवें पदां शिकोवन तांकां स्टेजीर तांचेच भुरग्यांचेच प्रोग्राम म्हणून एक दिवाच्या शतमान हाच्या दिवाच्या प्रोग्रामाचो धाडला तें तांकां प्रेझेंट केलें तांकां पदां आनी प्रशिक्षण तुमच्या ताकी भरती सेवा तुमी दिल्या वय वय आनी णव्यांक हांव पयले प्रिफर करतां स्टेजीर हांवें जर तर कोणाकय हाडला तुमी आतां खंयच्या इगर्जेन वस्ती करतात म्हजो चड वावर ना कित्याक म्हणल्यार हांव सरता वचून भायर तेणें आसता तशें जाल्यार त्या इगर्जेंत पुरो मिक्स्ड हें आसात गोंयकार इस्ट इंडियन्स मंगळूरकार आनी मंगळूरकाराचें एक तिरासन म्हणलें ना थंय म्हळ्यार मस्त जण येज आनी ते काम मानता आनी परत ते मग्न जाल्यात थोडी एरिया आसात मजगांव जरीमेरी सगळे मस्त आमच्या गांवचे आसात हे मिरा रोड थंय सबार हे एक्टिविटी चलतात तर आमची कोंकणी संस्कृती आम्ही म्हणतो या विषयान कितें म्हणूंक आशिता सुमार लोक म्हणो पुरो आमची कोंकणी चड वयर येना आनी म्हणून हांव म्हणटा आमी मस्त साधन केलां आनी ती कोंकणी एकदम वयर आयल्या आतां सक्कड व्हडले व्हडले मस्त संघसंस्थे जाल्यात गल्फांत ती मस्त हरियक हळले हळले आनी म्हणल्या बरी तांचे संघसंस्थे आसात आनी शिरवांगरांचे बेळाचे आनी पुरो मस्त आसात तांणी जिवाळ दवरल्या आनी आमकांय जीव दिला आमच्या संगीताक घडये घडये आमकां आपोवन लगभग साडेच वयर पावटी हांव गल्फाक गेलां दोन फावटी कॅनडा गेलां हें पुरो संगीत प्रेमीनी दिल्लें एक अवकाश पयशे दिल्यात मानय दिल्यात आनी खंडीत आमची संस्कृती कोंकणी भास कोंकणी नाटक कला आनी संगीत वयर आयलां फाटल्या 50 वर्सां तावन मालगाड्यांत हांव धाकटे म्हणसर नासयल्लें हेन्री एपाचें सुपरहिट पद आसा आमी दोगी सेजारा आनी हें पद आनी थंय कार्ये आमच्या दायजी वळ टिवीचेर वळटा सुपरहिट जालां थंय कार्ये तर हें सुबीत पद तांणी लिखलेलें आनी हांगासर गायतात मानेस्त हेन्री डिसोजा आनी मानेस्त जोझफ पिंटो गम्मत आयकुया शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसाक गेली येवन घरां केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारां सगळीं आमची पाटलां बाबा वेतात त्या घरां आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारां बायल भुरगीं ती रोसाक गेली येवन घरां केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारां सगळीं आमची पाटलां बाबा वेतात त्या घरां माटवांत वडले बडकर बाबा सगळे आसतले लाद्रू पेद्रू बँडा संगी डान्स मारतले उलन सुटर नव्या गुटर सगळे सोपतले आमी दोगी नाडकर साहेबा कोणशा कुरतले माटवांत वडले बाडकर बाबा सगळे आसतले लाद्रू पेद्रू बँडा संगी डान्स मारतले उलन सुटर नव्या बुटर सगळे सोपतले आमी दोगी नाटकर साहेबा कोणशा कुरतले आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसाक गेली येवन घरां केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळीं आमची पाटलां बाबा वेता त्या घरां बाड्या सुसूट हाडून आमी वाटेक जालो पॅन्टने घाल कोट बाबा हांवें शिकायलो माटवां साहेबा ओकल्यो आमच्यो हासून फुकतेल्यो आमची सोबाय देखून त्यो बऱ्यो हासतेल्यो बाड्या सुसूट हाडून आमी वांटेक घालो पॅन्टाने घालून कोट बाबा हांवें शिकायलो
माटवा साहिबा ओकल्यो आमच्यो हासन फुकतेल्यो आमची सोबाय देखून त्यो बऱ्यो सांसतेल्यो आमी दोगी शेजारा वेतां काजारा बायल भुरगीं ती रोसाक गेली येवन घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलां बाबा वेता त्या घरा वर्सा आमचे बाबा काजार जाल्ले सांगचे कितें सगळे पियोन टायटर जाल्ले आमच्या व्हंकलांक घेवन सगळे डांस मारताले विचार करूंक गेल्ल्या कामकां वाणांनी मारले आदल्या वर्सा आमचे बाबा काजार जाल्ले सांगचे कितें सगळे पियोन टायटर जाल्ले आमच्या व्हंकलांक घेवन सगळे डांस मारताले विचार करूंक गेल्ल्या कामकां वाणांनी मारले आमी दोगी शेजारा वेतां काजारा बायल भुरगीं ती रोसाक गेली येवन घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलां बाबा वेता त्या घरा आमी दोगी शेजारा वेतां काजारा बायल भुरगीं ती रोसाक गेली येवन घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलां बाबा वेता त्या घरा मानेस्त हेन्री सोजाक सांगत दिल्लो आमचो जोसेफ पिंटो एक आपूर भायसो कलाकार आनी आमच्या दोरमी पाखारियाक तो आयला रिक्षा खाणून आयिल्लो आनी ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हें विक्षण केल्लें तुमकांय देव बरें करूं निमाणें आमचो ह्या दोरमी पासो आंकडो निमाणो आयचो देखून तुमी मोगान आयल्यात मुंबयतावन आनी फ्लायटार धरून आयल्यात आमच्या विक्षकांक कितें सांगतात कितें समोर आशिता हांव विक्षकाक सांगता आमची कोंकणीचे कितें कार्यक्रम आसा तर तुमी वसा पळया आनी दायजी वर्ल्ड तसल्या एक संस्थाक तुमचो भरपूर सहकार दिवचे म्हळ्यार एक प्रोफेशनल एटिट्यूड हाडणं टी व्हीचे पेपर हाडणं आनी दायजी वर्ल्ड विकली हेमाचार चलयता आनी बारी एक सोबीत तरान तांणी मांडून हाडला आनी एक बिल्डींग बांदला आनी तें एक आमकां आमचे म्हणलें एक संस्था आसा आनी तुमचें जालें तुमचो वावर सोडून पर्सनल जोड तुमी वावर करतात कोंकणी खातीर हांव निजाय की आमचें भाग म्हळ्यार तशें आसलें आमकां एक उत्तेजन मेळटा आनी कोंकणी लोकांक हांव सांगता आमच्या कोंकणीक तुमी उत्तेजन दिया आनी कसलीय कार्यक्रम आसल्यार तुमी वसा पळया आतां पिक्चरांय येवंक सुरू जाल्यांत कोंकणींतलीं एक असला एक ना नशेबाचो खेळ मागीर गोंयकारांचें तें एक नासो एक कंपासर तें आयल्यांत एक कोंकणीचें एक म्हत्व आनी तुमी वचून पळयल्यार मात तुमकां कळटा आमी कितले वयर आसा म्हूण खंडीत खंडीत देव बरें करूं तुमकां मोगाचे वेक्षकांनो दोरमी पाखारी हें एका वर्सा आदी अरंभ जाल्लें आनी हातूंत आमचे पांच जाण गटानुगटे मेंबर्स आसले आनी तातूंत आसा प्रवीण तावरो आशीत पिंटो मेलविन लुद्रीक आनी आमचो बऱ्यांतलो बरो एडिटींग करचो आसा नारायण आनी संगदस्स वॉल्टर नंदळीके हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा हो अवकाश ताणी आमकां दिला आनी संगदस्स हें कार्य सुबीत रितीन जावंक तुमचें बेसांव दिलां तुमचो सहकार दिला देखून तुमकां समेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी निमाणें कोण निमाणो आसा तो पयलो जातलो म्हणून वांजलान सांगला देखून हेन्रिया तुमी आदले मालगडे संगीतकार आनी आमच्या निमाण्या आंकड्यार हांगासर आयल्यात आनी वो आमचो आंकडो आनी काही मुंदारसून वसोंकी पुरो थोड्या तेंपा उपरांत आनी ताज्या मदें एक आमी ब्रेक घेता देखून तुमी ह्या कार्याक तुमी आयल्यात तुमचो मोग दवरून आयल्यात देखून तुमकां सक्कड दायजी वर्ल्ड टी व्हीच्या वीक्षकांच्या नांवी आनी आमच्या टिमाच्या नांवी 100 वर्सांचे आवक देव तुमकां फावो करून दी तुमचो ताळो हो सत्त उरोवन दी आनी देव तुमकां राखून दी सांबाळून दी अशें हांव आशेतां आनी मागतां आनी तुमकां म्हणटा देव बरें करूं देव बरें करूं जूट
आणि जय जुवळडाक थंय जुवळ टीवीक हांव आभारी जावन आसा. आणि सांगतच हे कार्याच्या फाटल्यान साबार जणांनी वावर दिला, ते जावन आसात आमच्या भितर कॅमेरा वर्क आणि करचेले ॲलन डॅनियल प्रकाश गीता हांकां हांव सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणटा. ताणें दिल्लो मोग, ताणें दिल्लो सहकार, तांकां आमी आभारी आसा. तर मोगाच्या वीक्षकांनो निमाणें सांगचें हांवें इतलेंच, हें कार्य कशें बऱ्यान आराम जाल्लें तशेंच बऱ्यान सोंपोवंक तुमचो मोठो सहकार दिला. हर एक सोमारा आनी ब्रेस्तारा म्हणले बरी तुमी कार्य पळयलां आनी तुमचो मोठो सहकार मोग दिवन हें कार्य उंचायक तुमी पळयल्ली किर्त तुमच्या सगळ्यांची जावन आसा. आनी सांगतच ह्या आमच्या कार्याचे सर स्पॉन्सरांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आभार मानता. देव तुमकां बरें करूं. पीक करून खायलो प्रवीण तवरो गे हय. हे मागीर च्या प्रकाराने दिली गे म्हणे च्या हांवें सांग नाका म्हणे नाका म्हणे देऊन काय राहिला ना तो म्हणा उदारी उदारी म्हणेस तो कित्याक म्हणजे आता नवे कारखाने कारखान्याचार आसा तोटपाय बरी तोटपाय बरी ते आदले सांगणी. दोरमी फाकारियाक स्वागत मागता. देव बरें करूं तुमकां जूड बरे देव बरें करून जूड म्हणा तें स्टार्ट कर. ओके दायज वोल्टाच्या ह्या टीवीचेर हांव आयलां आनी आनी उलोवंक आसा दोरा जाय कोणाक कांय दिवं ना प्रवीण तुवें खोपपाचें म्हळें न्ही एक्चुअली बसरी कट्टा ते गोत्ता ते मागीर सांगता हांव ते तुमी ते गोत्ता असून बरे लाय कोप्पा असो मुत्तू म्हणून बसरी कट्टा असो मुत्तू म्हणून जायना ते कळ्ळे देव बरें करूं तरणाटे वाटो बसोवं पळयल्याक कळ्ळे बेश्ट तुमी हे पोत सगळ्यांनी आयकले तरी तुमच्या स्वप्नान म्हणून येवटी बोंबई वचून या ना जाल्यार कशें वचो चालू.